पृथ्वीच्या बापा वंदन तुका साष्टांगी पडो नमन कोता तुझो मुख उडकून अर्घ दिता तुझो शब्द ऐकून तयार आसा तुझो मुख उडकून अर्घ दिता तुझो शब्द ऐकून तयार आसा. बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्मेचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे असो. तुमचे सवे असो. मुघल भाव भयणीनो, आमच्या नोवेनांचो दुसरो दीस, पूण तेच बरोबर आयज आमी जेजूच्या बहुत पवित्र काळजाची परब समारंभता. जेजून देवान आमचो मोग केला, तेच परी आमी एकामेकाचो मोग करूंक फावो. आमची जिबीत आमी नवसरूंक जाय. जेजू ह्या मिसांत आमकां बरी घोटाय दितलो आमची जिबीत बरें करूंक. आनी ह्या मिसाची भेटेन फावो ती बरी वांट घेवचे खातीर आमची फातकां चुकी ओळखून घेवया. हांव पातकी सरपदवीदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उसारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बेगीन सदांच सांवकार मरयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां साश्टाच्या जिविताक पावो. आमेन. सौम्या सौम्या काकूट को, सौम्या सौम्या काकूट को, Cristo Cristo काकूट को, Cristo Cristo काकूट को, सौम्या सौम्या काकूट को, सौम्या सौम्या काकूट को. महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टाक संवसारी. सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया, सरपदवीदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिल वाजता. तुझ्या तरवयर बाबा पासत आमी तुका वाकांता. सौम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सौम्या देवा, देवाची शेळये तूं संवसाराचे पाप काटाय. आमची काकूट कर, तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे, कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेक जेजू क्रिस्ता. एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. प्रार्थूया.
जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, आयच्या दोबाजेक परबे दिसा तुज्या प्रितीवोन पुताचे काळीज आमी आनंदांत वंडिता आनी ताचे अप्रमीत मोगाच्या देण्याचो दिनभर काळजान उगडास कोत्ता. हें सदां भावते जोरीन दैवीक जिवीत आनी तातूंत आटापलोली कृपेची सुबाम देणी घेवन दादोशी जावंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता आमचे सुमया तुजे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तूं खरो देव, तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जी येता आनी राजभर चलयता सासनांच्या सासनांक. आमेन. दुसरे समर्थीच्या पुस्तका वयलें वाचप. मोइजेसान परचेक म्हळें, तुमी तुमच्या सर्वेस्परा देवाक संस्कारलेली परजा पृथ्वीचें सगळ्या परजां मदलीं तुमकां सर्वेस्परान आपलें दायज करूंक विंचून काडल्यांत. सर्वेस्परान तुमचें आपलें काळीज दवरलां आनी तुमकां विंचून काडल्यांत. हेरां परस तुमी संख्येन चड म्हूण न्हय, कित्याक सगळ्या परजां परस तुमी संख्यान एकदम थोडी आसल्यात, पूण ताणें तुमचो मोग केलो देखून आनी तुमच्या पुर्वयल्यान दिल्लो सपूत फाळच्या खातीर सर्वेस्परान आपल्या बळिश्ट बावळ्यान तुमकां भायर काडल्यांत आनी गुलामपणाच्या घरांतली इजिप्ताच्या राजा फारावाच्या हातांतली तुमकां सोडयल्यांत. सर्वेस्पर तुमचो देव खरोच देव म्हूण वळखून घेयात. तो विश्वासी देव आनी आपलो करार तो सांबाळटा आनी ताचो मोग करतल्यांक आनी ताच्यो आज्ञा सांबाळटल्यांक हजार पिंडक्यांक तो आपल्या बळेपणान दाखयता, पूण आपलो द्वेश करतल्यांक तांच्या जिवितांचोच खास लायता. आपलो देश दवरतल्यांचो नाश करूंक तो फाटीं सरोना, ताच्याच जिवितांत ताचेर खास धाडटा. म्हणटोच आयज हांव तुमकां दितां त्यो आज्ञा, हुकूम आनी कायदे तुमी पाळोवंक जायत. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. तुमची जबाब. ताची भक्ती करतल्यांक थंय सर्वेस्पराचो मोग तोखता सासनाच्या सासनाक. ताची भक्ती करतल्या थंय सर्वेस्पराचो मोग तोखता ससनाच्या ससनाक. ओतम्या म्हज्या गांव गांव सर्वेस्पराक दिन वासून ताचें पवित्र नांव वयर काड काळजांसून. ओतम्या म्हजे गांव गांव सर्वेस्पराक तियारगां केदेंच विसरूं नाका ताच्या मोगाची दाणां. आपलो जबाब. ताची भक्ती करतल्या थंय सर्वेस्पराचो मोग तोखता ससनाच्या ससनाक. सगळे तुजे अपमान मोगाचो देव बक्षिता. सगळ्या तुज्या वायटांक गुन्यांचो वोकर दिता. जिवीत तुजें खरेंच फोडांतल्यान सोडून काडटा. माथ्यार घालता मुकूट मोगा कोणवळ्याचो. तुमचो जबाब. ताची भक्ती करतल्या थंय सर्वेस्पराचो मोग तोखता ससनाच्या ससनाक. नितीन फांगतात सगळीं ताची वर्ती करतुवां. जुल्म भोगतात तांकां दोयेन मोगान तो लागता. मोइजेसाक आपल्या चाकराक आपले गूट उक्ते केले. इस्रायला मुखार फांकोयली आपली नवलां. जबाब. ताची भक्ती करतल्या थंय सर्वेस्पराचो मोग तोखता ससनाच्या ससनाक. ह्यावे दयाळ मोवाळ सगळोच माया मोगाचो. रोकडोच रागार जायना काकळोचो थेवो तो.
आमच्या व्हडा पातकांक फावो ती खास तो लायना. आमच्या गुण्यावांचे फावतें फारीकपण घेना. तुमची जबाब. ताची भक्त करतल्यां थंय सरेस्वराचो मोग तोखता ससनाच्या ससनाक. भाग्यवंत जो आमाचें पयलें चिटी वयलें वाचप. म्हज्या अपुरबायाच्या भुरग्यांनो, एकामेकाचो मोग करुया. कित्याक मोग म्हळ्यार देवा कडचोच आनी जो कोण मोग करता तो देवा थावन जल्मला आनी देवाक वळखता. जो कोण मोग करिना ताका देवाची वळख मेळना. कित्याक देव म्हळ्यार मोगूच. आपल्या एकल्याच पुता वरवीं आमकां जिवीत मेळच्या खातीर देवान ताका संवसारांत धाडलो. हातूंत देव आमचो मोग करता म्हूण उगडापें जालें. हांव मोग म्हणटा तो हो. आमी देवाचो मोग केला तो न्हय, पूण ताणें आमचो मोग केलो तो आमची पातकां नाटाक करूंक बळी कसो आपल्या पुताक धाडून मोग दाखयलोय तो. म्हज्या प्रितीच्या भुरग्यांनो, देवान जर आमचो इतलो मोग केलो, आमी एकामेकांचो मोग करूंक जाय. देवाक कोणेंच केदींच पळोवंक ना, पूण आमी एकामेकाचो मोग केलो जाल्यार देव आमच्या सवें जियेता आनी ताचो मोग आमच्या सवें संपूर्णायेक पावतला. ताणें आपलो आत्मो आमकां दिला. हे खुणे वरवीं आमी ताचे सवें जियेता आनी तो आमच्या सवें जियेता म्हूण आमकां कळून येता. बापान आपल्या पुताक संवसाराचो थारो कसो धाडलो म्हूण आमी आमच्या दोळ्यांनी पळयलां आनी हाची आमी गोवाय दिता. जो कोण जेजू देवाचो पूत म्हूण मानून घेता ताचे सवें देव जियेता आनी तो देवा सवें जियेता. देव आमचो मोग करता. हो मोग आमी वळखून घेतला आनी ताचेर आमी विश्वास देवला. देव म्हळ्यार मोगूच. जो कोण मोगान जियेता तो देवा सवें जियेता आनी देव ताच्या सवें जियेता. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. Sorvesporak soy, soy, soy. Sorvesporak soy, soy, soy. Sorvesporak soy, soy, soy. Sorvesporak soy, soy, soy. म्हजें झूंब तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात, कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवीक काळजाचो. Sorvesporak soy, soy, soy. Sorvesporak soy, soy, soy. Sorvesporak soy, soy, soy. Sorvesporak soy, soy, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवें आसो. माते बापर म्हणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून म्हणलें, बापा, स्वर्ग आनी पृथ्वीवेल्या दोनया ह्यो वस्तू जाणारांक आनी शाण्यांक लिपोवन दवरल्योय आनी सुपुर्ल्यांक उक्ती केलोय म्हूण हांव तुका दिनबासता. ओय बापा, हेंच तुका बरें दिसलें. सगळें म्हज्या बापान म्हज्या हातांत घाल्लें आसा आनी पुताक कोणूच वळखना बगोर एकलोच बाप. तशेंच बापाक कोणूच वळखना बगोर एकलोच पूत. आनी ज्या मनशाक
पूत आपले कुशेन बाप दाखयता तोच. सगळीं तुमी कोश्ट कोत्तात आनी ओज्याच्या बारा खाल आसात ती. म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान कोत्तलो. म्हजें जूं तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिंकात, कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवी काळजाचो आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेळटलें. तर म्हजें जूं सोंपें आनी हळू म्हजें ओजें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाकणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भाव भयणीनो, आयज जेजूच्या पवित्र काळजाची परब आमी सोमरतना ही सोबीत दोनाची उतरां आमच्या काळजांत दवरया. देव आसा आमचे मदें, देव आसा आमच्या लागीं, आमकां गोठाय दिवंक, ताचो मोग करूंक आनी तेच परी आमी एकामेकाचो मोग करूंक. देव केन्नाच आमकां साडिना, पूण आपल्या मोगान आपल्या आमकां सांबाळटा, गोठाय दिता आनी सगळें बरें आसा तें आमकां फावो कोत्ता. आमी आयज उबी रावून आमच्या भावाच्या उसांनी आमी एकठांय करुया. सतमंतान देवाक, सर पदवेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्या पुताक, आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभवलो, अवंकार मर्येतावन जल्मलो, पोन्स पिलाताकाल ताणें कस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्या मदें देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, सर्गार सोडलो, सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सतमंतां पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बक्षणें, कुडीचें जिवंतपण, ससनाचें जिवीत. आमेन. बागेतल्या फुलांमध्ये, पानातल्या झाडांमध्ये, मोणीतल्या दाटूमध्ये, ईश्वराक सोडले देणे, जेजूच्या काळजा सोबे भेटोयता काळीज मोजे, जेजूच्या काळजा सोबे भेटोयता काळीज मोजे. बागेतल्या फुलांमध्ये, पानातल्या झाडांमध्ये, मोणीतल्या दाटूमध्ये, ईश्वराक सोडले देणे, जेजूच्या काळजा सोबे भेटोयता काळीज मोजे. मोगल भाव भयणीनो, हें आमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें जावन म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्खे पवित्र सभेच्या आदवाक सरेस्पर मानून घेव. मोगाळ बापा, तुज्या प्रतिभोवन पुताचो काळजाचो उतरां भरतो मोग पळयोवन हें आमचें बलिदान दोयेन मानून घे. आनी आमचे अशक्तायेक लागून
आमी पोत्तून तुका ओकमान कोत्ता तो हे बलिदाना वरवीं जेजूच्या विस्वाशी मोगाक लागून उदरका कोतीन आमच्या अपराधांचें बोगसणें आमकां दी ही आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्फोर तुमचे सोबे आसूं तुमच्याय सोबे आसो. आमची काळजां उबारुया आमी ती सरस्पराते उबारता. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिनभर सुया होय असे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पोदवेदरा आनी सासनांचे देवा सोर्बकाळी आनी सोर्बताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनभर सोंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजून आमचो इतलो मोग केलो की कुर्सार उबारलेलो आसून आमचे खातीर ताणें आपलो जीव दिलो. उगडलेल्या ताच्या कडवडांतले बावलेले रगत आनी उदक जिवीत दितल्या संस्काराची पवित्र सभा फुटी जोर सोडवणीचे जोरींत संतसान बागोवच्याक आपले भिदलेले काळजांत सरवंडार सगल्या मनशांक आपयता आनी देखून आतां दुता भक्तां सांगती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. तुझ्या वैभवात उत्सर्गी तुका सोय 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 सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय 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 उत्सर्गी तुका सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कूस मरोत सोसून बेचे आदी जेजून हुंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो आनी तूं आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणी काल्च घेतली तुका नव्यान दिन बसलो आनी ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्च नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत पातकांचें भक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारप दिलें हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थोचो गोठ परगोटुया. सुम्या जेजू तुझे मरण आमी समरपता तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटता तुज्या येण्याक आमी अत्रेकता. बापा जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जीवनपणाचो मी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो ही सदवणीची काल्च तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनबसता.
आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या बोरवी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे भाग्यवन बापा, ऑस्वल्ड आमची गवणी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पडसोडीत मुखार मोळ पळयोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिये देवाची माई सांगाती, भाग्यवन जुजे, भाग्यवन धर्मदूता आनी सोर्बकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सास्ताच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी मोहिमा गाबोवंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सोरपोत वेदार बापा, सोरवोंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आनी आतां ह्या पवित्र सोबेंत बावंटे घेवचे खातीर आमच्या सदवरांची आज्ञा मनान धरून ताणें शिंकलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान वचरेकता. तर आमकां तुजी उदार काकुतीन सोर पातकली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोरदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमच्या सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले आमची काकुळत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले आमची काकुळत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले आमकां शांती दी. पळय जेजू, संवसाराचे पाप काडटा तो ह्या जेवणांत आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, पवित्र संस्कारांत तूं सदां हजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोळीक मांस रगत म्हज्यान सेवूंक जायना देखून
अत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकपेटलां. तुज्या चर्चेलो कोडसरून केदींच म्हाका निर्मिनाका. आमेन. Mucha deva tu sor boro Roznar mozo doni koro Soglia kalzanis mok tu so Have sodat guru favor Deva tuja mogak lagta Kalis moje tuka dita Kalis moje tuka dita प्रार्थूया. देवा आमचे बापा, ह्या प्रिती मोगाच्या संस्कारांत आमी वांटो घेतला. ताचे वरवीं स्वयंभरतो मोग आमच्या काळजांनी पेटोय. अशें तुज्या पुता जेजू सरशी आमी ओदीक ओदीक ओडून घे आनी आमच्या भाव भयणी सगळे तो खरेंच जियेता म्हूण ओळखून मोगान ताची चाकरी करूंक आमकां करपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सभे आसूं. तुमच्याय सोबे असो. सोरपोदिता देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. पसून याद क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Kalsaचे सुजा धोकत्या मोगान पेटलोल्या दोर्या कुर्बेच्या मुनिस्कुलाच्या आसऱ्या पेटोय काळीजांचे मोगान तुज्या पेटोय काळीजांचे मोगान तुज्या. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. आमेन. ये पवित्र आत्म्या रोचणारा आनी कृपेची बांदारा बोरी खालसा तुझी रोचना ये कोरमका तुझी तेंपला. धाड तुज्या आत्म्यांक आनी सगळे नवे जावन येतले. आनी संवसाराचें रूपूच तूं नवो करतलोय. प्रार्थूया. देवा आमचे बापा, तुवें तुज्या पवित्र आत्मे वरवीं भावार्थाची काळजां आनी मनां उजवाडायली आनी तांकां तुज्या जिविताच्या गुटाची ओळख दिली. त्या आत्म्याच्या उजवाडान कितें सारकें तें समजून घेवन ताची रूच दवरूंक आनी त्याच मोगाच्या आत्म्याची बुजवण सदांच भोगूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. कार्तिकायेन आमची पातकां वळखून घेवन देवाचे बोगसडे आमी मागुया. म्हज्या देवा, हांव तुका सत मानतां. हांव तुजेर पात येता. सर्व वस्तू परस हांव तुजो मोग कोत्ता. सगळ्या म्हज्या आत्म्यान, सगळ्या म्हज्या काळजान, सगळ्या म्हज्या बोडान तूं सोर बरो देव देखून आनी आमी तुजो मोग करूंक फावो देखून
हांव तुजो मोग करतां आनी तुज्या मोगा पासत म्हज्या अपराधांची काळजांतान दूख दवरता म्हजी पातक्याची काकूट कोर. आमेन. मागुया आमचे पाप सायबाच्या येवजोड्या पासत. खेरीत भाशेन ह्या दिसांनी ही कोरोना व्हायरसची पिडा पयस जावच्याक आनी तेच बरोबर आमी ह्या भुमीची संवसाराची सांबाळ करच्याक. मागुया आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवूं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपरतो राज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्यांनी बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां थाळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. निमान मोरये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोत जे थंय आसा स्त्रे मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काळ. आमेन. आमचे मायेक आतां आमी ओलो मात्तां, तुजे आसऱ्या खाल आमी रिगतां. भाग्यवंती माये देवाचे बेपरवा करिनाकाय आमच्या मागण्याची आमच्या गरजांनी पण निवार आमकां सर्वय विघ्नांतली अनोदवंती आनी भाग्यवंती आंकवारी. सासवोट आदाराचे माये तुजे नांवूच घेतल्यार आमची काळीज विस्वासान बोत्ता. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. आमी सगळे म्हज्या काळजान म्हज्या देवाचो मोग आनी चाकरी करूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. हांवें केन्नाच मागण्याची बेपरवा करिना जावूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. निर्मळपणाच्या पवित्र शेगुणार आड टाळण्यांनी मोगाळ माये म्हाका मजत कर. हांव पातक्यान पडल्यार त्या निर्भगांतलो बेगीन उठूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. पातकाची संवय सोडून दिवंक आमी सगळे बळान वावरूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. संवसाराच्या बोलवण्यांक खोट्या इश्टांक पोजड्या पुस्तकांक आनी चलचित्रांक हांवें धीर घेवन पाठ करूंक आनी तांचे कडसून पयस रावूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. सबार पावटी आनी भक्तीपणान कुंभसराचो आनी कुंभन्याचो साक्रमंत घेवन क्रिस्ती जिविताचे म्हजे बेसाचे कायदे पाडूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. कोश्टां उपराद्या मदें सोंसणिकायेन देवाचे कुशेर राजी जावूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. पिडेंत आनी दुखींत दुर्बळकायेंत आनी आकांतांत मोगाळे माये म्हाका मजत कर. मन बदलून देवाशी परतूंक हांवें दिसान दीस पाटिना रावना जावूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. सदांच हांवें तुजो मोग आनी सेवा करूंक आनी तुजो आलाशिरो मागूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. हेरांक तुज्या मोगा सेवेचे आनी तुज्या आदार मागचे वाटेर पावूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. आनी मोर लागीं पावतोच हांव सासणांत भितर सरतां ते घडयेर. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. म्हजी निमाणी घडी पर्यान हांवें तुजो निमाणो संस्कार सोडी पर्यान तूं म्हजी जोटण कर. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. आमचे पासून माग सासवड आदाराची बाये. क्रिस्तान बासायलां तें आमकां फावो जावच्याक. प्रार्थुया सोडपोत वेदरा आनी काकुत्सरा देबा जाणें मनशे कुडाक आदार दिवचे पासत निर्मिलाय आंकवार मारी जावंक आवय तुज्या एकल्याच पुताची दी आमी तुका प्रार्थाव. तिचे मागणे वरवीं आमी पातकाचो असो वाटावूंक आनी करूंक तिची सेवा निर्मळ काळजान तेच क्रिस्ता आमच्या सुमे वरवीं. आमेन. आमेन. विस्वासान देवाक आमी आर्गां दिवया जी देणी देवान आमकां फावो केल्यांत. तेच बरोबर उगडास करूंक जी आमच्यो गरजो आसात सायबणीच्या मजतीन देवान आमकां ती फावो करच्याक. विस्वासान नव्याच्या मागण्यांत आमी वांटो घेवया. सासवड आदाराची माये पळय म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांयां लागीं. हांव प्रार्थना तुका आनी दवरता तुजेर सगळो म्हजो विश्वास. एकाक तुजे माये चुरचूर कर म्हजें
हांव आयकता सगळ्यांक तुका आचारेली आश्रय आनी बरवशा पातक्यांच्या जाव तर म्हजो आसरो आनी म्हजो बरवसो पाव म्हाका मोगा पासो जेजू क्रिस्ताचे उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक जो जियेता आनी आपल्याकूच पेटयता तुका तुजो चाकर कसो हांव आशिर्वाद आनी अर्गान देवा दितां दिलो देखून म्हाका ताच्या काकुळतीन हो विश्वास तुजे थंय खात्री जशें हांव सतपंतां म्हज्या सासणाच्या सालासावची खोटा जायते फावटी आदीं निर्भागी जावन पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना हांव जाणो तुजे मजतीन हांव जैत व्हरतलो हांव जाणो तूं म्हाका मजत दितलें म्हूण जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयेवन पूण पियेतां पातकाच्या ताळण्यान तुजो आदार मागोना जायत म्हूण आनी इबाडून म्हूण म्हजो ओत्मो हो तर उरता उपकार जो मागता तुजे थंय आनी हांव परतून मागता तुजे लागीं तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळोवंक उदी करूंक नेमकोण्याच्या चपक्यांच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका हे माये आदार म्हाका दी शाश्वत आदाराचे माये निर्मी नाका हांवें सांडून म्हज्या देवाक आमेन. शाश्वत आदाराची माये तुज्या भुरग्यां पासून माग नमान बरये कृपेन बोदलेले सर्वेस्पोर जताय आसा स्त्रिया मदें तुजो दैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमच्या बापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. शाश्वत आदाराची माये तुज्या भुरग्यां पासून माग नमान बरये कृपेन बोदलेले सर्वेस्पोर जताय आसा स्त्रिया मदें तुजो दैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमच्या पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. शाश्वत आदाराची माये तुज्या भुरग्यां पासून माग नमान बरये कृपेन बोदलेले सर्वेस्पोर जताय आसा स्त्रिया मदें तुजो दैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमच्या पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती मरिये आदार दी ओदुश्टाक सांपडलेल्यांक मजत कर असो काळजांच्या माग पडचे पासून ताशेरातीन देवाच्या मुनेरांची विनोद कर सगल्या देवाक भेटलेल्या स्त्रियां पासत फावो कर तुजो आदार सगल्यांक जे मागतात तुजो सासणाचो आलाशिरो तुका केल्या आमचो आसरो सायबिणी आदार दिनार गोरजांत आनी दुखींक दिणी प्रार्थुया सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली ही माय मारयेक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक जिच्या अजेपांच्या उपकाराक आमी मान दिता आनी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावं तिच्या मायेपणाचो आलाशिरो बगूंक पावूंक सदंकाल फोड तुजो सोडवणेचो तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक आमेन. Kalmai magmoj pasan sorgane to Jesus pois bon korta modkor wodyan jinin korkos doryan o akwar mai usro nartam poisola moi mecha सांबाळ बुजोय तो बाळगल्या गोडव्या मोगान तुझ्या मोगळ माय माग मोज पासन जतनाय थांबोय नाका सोर्गीन सासणांक तुज मोग आनी अनाथ फावसो भाव भयणीनो हे दुसरें नोवेन आयचे ताचो विशय आसा कूड देवाचें मंदीर नवसोडणी कुडीची कूड नवे कोरात जेजू म्हणटा तूं तर म्हजो मोग कोत्ताय म्हजे आज्ञा तुमी पाळटले
आनी जेन्ना तुमी म्हजे आज्ञा पाळटात, हांव आनी म्हजो बापूय तुमच्या कुडी भितर एक मंदीर आनी एक घर बांदून हाडटा. भाव भयणीनो, कूड जावन आसता देवाचें मंदीर. देवाक तर भितर हाडपाक जाय जाल्यार कूड नवो आनी नितळ जावपाक जाय. पूण नितळ जावपाक हे भितरले कुडीन आमच्या पातोक आमी भायर मारपाक जाय. पातोक कितें भाव भयणीनो? पातोक जावन आसा आमी आमची कूड देंवसाराक दिता आनी देंवसाराक आमचे कुडी वरसून जायते पातोक करपाक आमी ताका आदार दिता. भाव भयणीनो, ही तर आमची कूड नवें जावपाक जाय जाल्यार आमी आमची पातकां सोडपाक जाय. पातोक कितें कोत्ता? आमकां देवातान पयस व्हरता. वेंचीक पुताची खबर. बापायच्या घरांतल्यान तो गेलो, बापायचे जितले पयशे आहले इबाडले ताणें, आनी जायते आपणाचे कुडीची ताणें मजा घातली, मजा केली. पयशे काबार जातोच तो दुकरां मदें आनी जानवरां मदें तो बसलो. कूड कितें पातोक कुडी भितर येता भाव भयणीनो, आमी देवाच्यान कोडेतान आमी पयस वेता. आनी जेन्ना आमी पातोक कोत्ता 3 वस्तू जातात. पयले भिरांत. खंयची भिरांत? मरपाची भिरांत. दुसरें म्हणल्यार आमकां लॉस दिसता, कित्याक आमी नागडे आनी विंगले जाता. तिसरें म्हणल्यार आमकां गिल्ट आसता, आमी कितें चुकल्या म्हूण. भाव भयणीनो, 2 वस्तू आयज हांव तुमकां सांगूंक सोदतां. पयली गजाल म्हणल्यार एका दादल्याक 4 बायलो हाडल्यो. तुमी म्हणटले फादर आनी 4 बायलांची आनी खबर कितें? ही 4 बायलो तुमकां हांव विवरण कोत्ता. हांव चवथे बायलेची खबर पयलें सांगता. चवथे बायल तो जायतो मोग कोत्तालो. तिका शांपू हाडून दितालो, तिका कोम हाडून दितालो, लिपस्टीक हाडून दितालो, जायते वस्तू हाडून दितालो. आनी तिका मातशे शिंको आयल्यो, जोर आयलो, कितें तो वतालो, तिका दोतोराक कशी वतालो, मोग कोत्तालो. तिसरे भाव भयणीनो, ताची वस्तुरी हाडली ती पळय, ती तो स्वताच दुसऱ्यांक सांगोना आहलो, लिपयतालो. ताची ती गिरेस्तकाय. तिसरी बायल ताची गिरेस्तकाय. कुशाल आसतालो तो, ताची गिरेस्तकाय. लिपयतालो बायलेक, सांगोना आहलो कोण ती म्हूण. दुसरी बायल जावन आसली, ती बायल ताका एडवायस दिताली. अशें करपाक जाय, तशें करपाक जाय, हे पयशे हे बँकान घाल, ते बँकान घाल, हे घर घे, थिंगा फ्लॅट घे. ताका बरी एडवायस दिताली. आनी पयली पळय बायल हाडली ती बावडी सारकी बारीक जावन आसली, कुडीन सारकी फूक मारल्यार पडटली अशी तिका तसली ती सारकी फ्रागेस, वीक. आतां मरपाचो वेळ जालो, ताणें 4 बायलांक आपयले. ताणें चवथे बायलेक सांगलें, आगो हांव वता आतां, तूं म्हजे बरी ये. तिणें म्हणलें, ना हांव ही तुजे बरी आनीक येना. आनी तिणें ताका जाणवाय दिली, तूं धूळ आनी तूं माती, आनी तूं हे मातयेन वेतलोय. ताणें मागीर तिसरे बायलेक विचारलें, आगो तूं ये तोरी. तिणें सांगलें, हांव येना तुजे बरी, तूं विंगलो ह्या संवसारान आयलाय, तूं विंगलो वच. मागीर ताणें तिसरे बायलेक सांगलें, आरे तूं तोरी ये. ती म्हणाली, ना तूं एकलो आयलाय, तुका एकलोच वचपाक जाय. भाव भयणीनो, ताची चवथी बायल जावन आसली ताची कूड. आमी कुडीक लागून जायते वस्तू कोत्ता, बरें तें करपाक जाय, पूण जिवीतभर कूड घेवन बसोन जायना. दुसरें म्हणल्यार भाव भयणीनो, आमी जायते पावटी दुसऱ्यांचे एडवायस घेता, पूण ती एडवायस कांय कामाक येना आमचे. आनी पयली बायल ती राजी जाली येवपाक, आनी ती जावन आसली भाव भयणीनो, ती ताची आत्मो. भाव भयणीनो, ह्या कुडान आत्मो रावता. ह्या कुडाची आमी, ह्या मंदिराची आमी भरपूर प्रिकॉशन्स घेवपाक जाय. जायते पावटी भाव भयणीनो, भुरगीं आसतना आनी आंकवार आसतना जायते आमी पातोक आदारतात.
जायते पावटी ह्या पातका भाव भयणीनो कुडीची जावन आसा. ताका लागून आमकां जेजून आनी इग्रोज मातेन आमकां बापाची आनी पुताचे करपाक आमकां शिकयला. जेन्ना आमी अशें कोत्ता बापाचे, आमी त्या बापाक सांगता हे आसा म्हूण आमची तोकली हिंगा सगळे देंवसारपण येता, हे सगळे आमचे कुडी काबार कोत्ता, ताका लागून हाचेर बेसांव घाल हाचेर. जेन्ना आमी अशें कोत्ता भाव भयणीनो हो आत्मो जावन आसा, हो जेजू हिंगा रावता आनी आमी जेजूक सांगता जेजू आमच्या कुडीन ये आनी मंदीर बांद. आनी जेन्ना आमी अशें कोत्ता, पवित्र आत्मो अशें कोत्ता भाव भयणीनो, हें जावन आसा आमची कूड. आमची कूड दुसऱ्याक लागून, आमची कूड बरें करण्याक लागून, आमची कूड सदांच दुसऱ्याक आदार येवपाक लागून. भाव भयणीनो, आमची कुडीची नवसणी जावपाक जाय. आमी तर आमचे कूड नितो कोन्ना, जेजू आमच्या काळजान येना, देव आमच्या काळजान येना, सायबीण माय आमच्या काळजान येना. एक आयदोण भाव भयणीनो, आयदोण तर में आसत, तातूंत बिस्लेरी घालून पिवपाक जायना. कित्याक तें आयदोण में, तें आयदोण तो नितळ जाल्यार तें बिस्लेरी उदक घातल्यार पिवपाची खुशालकाय. आतां म्हाका सांगात, आमच्या कुडान तर पातोक हा, आमी पातकान जियेतात, कुमसाराक वचना, देवाक नागारतात, सायबीण मायक आमी सोडटा, मागणें आमी कोन्ना, जाल्यार आमच्या ह्या कुडीन देव आपलो मंदीर केसो बांदतलो. पवित्र आसल्यार पवित्र वस्तू भितर सोदता, अपवित्र जाग्यार पवित्र वस्तू बसना. देव जाय जाल्यार आमचे पयले कूड आमी नितो करया. आमेन. विश्वासान आमचे मायेक आमी ओलो मारुया. बो कोण वडे आंकवार मरये, उगडास दोर की कोण तुजो आसरो घेवंक धांवलो, तुजो आदार मागूंक आनी तुजी मजूत सोजूंक गेलोलो. तुज्या हातांतलो हाल आशिल्लो नासतना उरला म्हूण केन्नाच आयकूंक येवंक ना. ह्या परवशान रावन हांव तुज्या गोपान धांवन येता. ही अवकारीची अवकारी माय म्हजी, तुज्या सरशेन हांव येता. हांव पातकी आनी तूं केस, तुजे मुखार उबो रावता. हे देवाचे पुताचे माये, म्हज्या मागण्याची बेपर्वा करूं नाका, पूण तुज्या दया करून तें आयकून घे आनी फळादी कर. आमेन. आतां आमी जेजूक पवित्र साक्रामेंतांत आल्तारीचेर दवरता. तूं आमचो धोनी, आमचो सोडवणदार. विस्वासान ताका उलो मारता आनी ताचो आदार आशिर्वाद आमी घेता. विश्वासान जेजूक आमी ओलो मारुया. काकूत सरास तुवें जेजू उगोनीत नासलेले काकुतीन आनी शेवट नासलेल्या मोगान वजपांच्या आल्तरा वेल्या साक्रामेंतान तूं रावलाय. सदांच आसूंक आमचे मदें संवसार संभोपर्यान तुजे दोयाळ दोळेपणान आमची मोतयां घेणे वयर तुजी सत्या चलय. तुजे बोल्या मोगान आमकां शेगुणेची वाट तांकूंक शिकय आनी तुज्या थोर बळान सगळ्या कोर्निस्तांतली, आकांतांतली आनी पातकांतली आमकां निवार. आनी ह्या वरवीं आमी सदांच जिवूंक तुज्या थंय आनी तुज्या सांगाता ह्या संवसारांत आनी उपरांत तुज्या मोहिमेवो देवस्थानांत सरकार बगोवंक तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. सगळ्या आमच्या पिडेवंतांचे पासत आतां आमी मागता.
आमचो आदार सुम्याच्या नवार ताणें स्वर्ग आनी संवसार वचला सुम्या म्हणजे मागणी आयकून घे. आनी म्हज्या रुतान तुजी शिंपाव सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसूं. आनी तुज्या आत्म्यांत हांवें प्रार्थया प्रार्थना तुका सुम्या देवा ह्या तुज्या भुरग्यांक फावो कोर सदांच बगूंक कुडीची भलायकी आनी मनाची शांती आनी अनदवत आदारान बागेवून सदांच सांगवर मौर्येच्या निबारूंक ह्या काळाच्या कोंदींतली आनी बगूंक पावूंक सासण दादोसपण क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सुमी जेजू क्रिस्त तुमचे मोदे आसूं तुमकां राखूंक तुमचे भशेन तुमकां बाळगूंक तुमचे मुखार वाट दाखोवंक तुमचे फाटल्यान तुमचें जतन करूंक तुमचे वयर आशिर्वाद घालूंक तुजो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगती जी येता राजवट कोत्ता सासणाच्या सासणांक. आमेन. शाश्वत आदाराचे मायेचे ह्या मागण्या वरवीं सोय पदवीदार देवाचें बेसांव बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे तुमचे वोट देवू आनी सदांकाळ तोगू. आमेन. आमेन. Marie powici trartaun dogodव्यांच्या दोळ्यांनी पळे शाश्वत आदाराची माये सरपडतोच्या पाया लागी तुझे वेंगेन बाळोक तुझो आराम तुझ्या सुख दुखाचो केदो संतोष खोल दुख तुझे माये तुकाच तें हांवें. येद्या व्हडत्या साक्रामेंतान सुरपोट नमस्कार करया त्या पोन्या दाखल्याचे बदले नव्यो रिती आदार्या अस्कोत विस्व्याक आदार दिवच्या बावडतान सोत मानुया जशे बापाक तशे पुताक ओनोन आनी स्तुती जावं नो मानवर नो पदवी प्राता फागो गाजो दी दिवना दोगाय तान उपजोन येतोल्या एक सारकी वाकाणी जावं. आमेन. प्रार्थया देवा ह्या वजपाच्या साक्रामेंतान तुज्या कुस्नाचो उगडास आमकां दवरलाय निर्मी आमी मागता नमस्कार करूंक तुज्या कुडीच्या आनी रोगताच्या पवित्र मिस्तेर ह्या वरवीं आमी सदांकाल बगूंक तुजे सोडवणीचो फोड तुजो जियेताय आनी रात चलयताय सासणाच्या सासणांक. सदैव जावं देव सदैव जावं ताचें पवित्र नांव सदैव जावं जेजू नीज देव आनी नीज मनीस सदैव जावं जेजूचें नांव सदैव जावं तेजें भोव पवित्र काळीज सदैव जावं तेजें भोव आमोडीक रोगोत सदैव जावं जेजू अवतारा वयल्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत सदैव जावं पवित्र आत्मा बुजवणदार
सदैव जावन देवाची गोड माय भोव भाग्यवंत बरी सदैव जावन तिचे पवित्र आनी निश्कलंक गोड संभव सदैव जावन तिचे अनोदवंत कुडियत मे सयत सरकार व्हरप सदैव जावन मारयेचें नांव ती आंकवारांनी माय सदैव जावन भाग्यवंत जुझे तिचो भोव निर्मळ पोती सदैव जावन देव ताच्या दुतां आनी भक्तां ताई माय बोमो घडमाय सुंदरी आधार मागता वादर दी कोता भीड विचित्राक वारी पाव माय पाव प्रतावामी माये पाव तो पाव आमकां माये पाव तो पाव आमकां पाव सोरवोय उस्क्या गोदीनी माये पाव प्रतावामी माये पाव दुगी गोदीनी पिडेस्ताक वळवळ्यांनी फाल्यां दिसताचेर उजवाड भलायकेन संतोष पोतो माये पाव तो पाव आमकां माये पाव तो पाव आमकां पाव सोरवोय उस्क्या गोदीनी माये पाव प्रतावामी यादनिका पावाद्री बोयना पाप सायबाक राजोडगिया आमी तांचे पोरकूण गायतल्या सांगाती सुख दी स्वर्गार माये पाव तो पाव आमकां माये पाव तो पाव आमकां पाव सोरवोय उस्क्या गोदीनी माये पाव प्रतावामी माये पाव आंगार नाचलोल्या आमची काळजां आवडलेल्या तांकां तुज्या गे मायासऱ्या राख सांबाळ बरबितोल्या माये पाव तूं पाव आमकां माये पाव तूं पाव आमकां पाव सोरवोय उस्क्या गोदीनी माये पाव